मेन म्हणजे कितें आहा की आयज आमी जे कितें आश्वासन दिल्लें की वाळपय आमचो सत्तरीचो एक केंद्रबिंदू जावन आसतलो. सत्तरीचो केंद्रबिंदू करपाक घडपाचें पडटा. आमकां सगळ्या लोकांक एकत्र येवन काम करचें पडटा की आमी सत्तरीचे कायापलट करपाक जाय जाल्यार कसले कसले प्रकल्प आमी घेतले. आयज 100 कोटी पर्यंत आमी खर्च करून आमी हे म्हशीचे मळाचे ग्रावंड जे 18 ते 20 वर्सां पयलीं हांव जेन्ना आमदार जावपाचे पयलीं ते एक्वायर जावन आशिल्ले आनी आयज हांव जेन्ना अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जाता तेन्नाच्यान आमचे मनान एकूच आशिल्लें की आमचे सत्तरीचे भुरगे हे सगळे भुरगे जे आमचे आसा आनी तरणाटे जे आसा आमची महिला जी आसा हांकां खेळपाक जे सोयी सुविधा हे उपलब्ध जावंक जाय जे फक्त आयज पणजे शहरान आमकां दिसता तेजे पेक्षा बरे सोयी सुविधा आमी आमचे मतदारसंघात उपलब्ध करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न हो चालूच आसा. दर कांय म्हयने तुमी पळयता की 8 कोटी 8.5 कोटीचो स्विमींग पूल जे आयज कंपाल जो स्विमींग पूल आसा त्याच दर्जेचो स्विमींग पूल हांगा आतां आमी करपाचो आमी घेतलेलो आसा. त्याच बरोबर हाय मास्ट लायट ते घालतले ते सगळे स्पोर्ट्सा खातीर जे लागता म्हणजे आमचे महिला आमचे भुरगे आनी जीम फेसिलिटीज पासून सगळे गोष्टी आनी इवन वॉकवे म्हणजे एक वेगळी तरेची कल्पना घेवन आमी फुडें सरता. आयज मंत्री पयलीं जालो तेन्ना तुका सगळ्यांक खबर आसा की वाळपयची परिस्थिती कितें आसली. वाळपय आयज चलपाक परिस्थिती नाशिल्ली इतले ल्हान आमचे रस्ते आशिल्ले. आयज ब्युटिफिकेशनच्या माध्यमांतल्यान आमी हे सगळें केलें. आतां ब्युटिफिकेशन परत एकदा फेज 2 आमी घेवपाचो आमचो प्रयत्न आहा. ह्या हॉलाक बी आमी वेगळे तरेन एअर कंडिशनिंग आनी ऑकॉस्टिक्स म्हणजे तुमकां आवाज व्यवस्थीत आयकपाक येतले म्हणजे ल्हान ल्हान कार्यक्रम आमी हांगा आयोजीत करूंक शकता. ते हांवें मुन्नाक सांगलेले आसा हे बेगिना बेगीन आमी घेवपाची गरज आहा. म्हणजे एंगेजमेंट पासून ल्हान ल्हानशे कार्य लग्न कार्य हे सुंदर अशें करून घेवपाचो आमचो प्रयत्न हांवें ऑलरेडी ताका सांगलेलें आसा की बेगीन आमकां करून घेवंक जाय. लक्षान एकूच हाडून दिता तुमकां की आयज आमचे कडेन हॉस्पिटलां आहात त्या हॉस्पिटलांत जाय ती सोयी सुविधा आयज तुमकां उपलब्ध करून दिवंक ह्या फुडल्या 6 म्हयन्यांत आयजूच आमची टीम आयिल्ली आसा चेन्नईच्यान. चेन्नई वचून डॉक्टर्स आमचे वचून विजीट करून आयिल्ले आसा. ह्या हॉस्पिटलांत जाय ते सर्जरी ल्हान ल्हान सर्जरी उपलब्ध करून दिवपाचें काम आमी चालू करतले. आयज खेळाचे मळार आमी पळयल्यार आमच्या लोकांच्या मनान भुरग्यांच्या मनान आशिल्लें की खंय खेळटले अशी परिस्थिती केन्ना केन्ना कांय कडेन जागो नासता. पूण हो ग्रावंड आमचे पूर्ण सत्तरीच्या लोकांक आनी भुरग्यांक ते उपलब्ध आसतले आनी तांकां फेसिलिटी योग्य तरेची इंटरनॅशनल लेवलाची फेसिलिटी उपलब्ध करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. हांव एकूच विनंती तुमकां सगळ्यांक करता जेन्ना जेन्ना आमी पळयता भायल्यान केन्ना केन्ना कोण येतात आनी ते सांगतात की तसो तेंचे इलेक्शनाचो काळ येता तेन्ना जायते लोक येतात पूण काम कोण करता हें लोकांनी पळोवपाक जाय. आयज लोकां बरोबर रावता कोण. आयज सत्तरीची कायापलट करपाक आमी हातीन घेतल्या. रस्ते सगळे कडेन चकाचक करपाचें काम परत एकदां चालू जाल्लें आसा तें तुमीच पळयतात. सगळ्या गोष्टीक मातसो वेळ फुडें फाटीं जावले. आयज गोंयचे जे मुख्यमंत्रीचे सहकार्यान आमी हे सगळे गोष्टी फुडें व्हरपाक शकले. देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे आहात ते पयशे जे दिता वेगवेगळे जी सुदाचे स्किमीच्या माध्यमांतल्यान ते पयशे आमी आमच्या मतदारसंघान आनी गोंयभर जे वेगवेगळे प्रकल्प वेगवेगळे म्युनिसिपालिटीच्या क्षेत्रांत वापरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. हांव तुमकां महिलांक एकूच सांगूंक सोदतां महिला सशक्तीकरण जेन्ना आमी म्हणटा तुमकां खबर की खऱ्या अर्थान कितें चल्लां. आयज महिलांच्या आरोग्या बरोबर सगळ्या तरेची गोष्टी आमी तुमच्या बऱ्या खातीर फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. एक्झिक्युटीव चॅकअप्स आमी आयज वाळपयच्या हॉस्पिटलांत जेन्ना ते सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर येतले म्हणजे तुमकां जर पूर्ण तरेचे चॅकअप करूंक जाय. नवे एक योजना जे आमचे हॉस्पिटलांतच न्हू रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरीज आसूं आमचे सब हेल्थ सेंटर लॅब इन द बॅग म्हणजे डायग्नोस्टीक सगळ्या गोष्टी त्या सब हेल्थ सेंटरान उपलब्ध करून जातले म्हणजे तुमकां पीएचसीन येवपाची गरज पडची ना. जे तरेचे आमी डायग्नोस्टीक सेंटर तपासपाचे पासून सगळे गोष्टी थंयच्या थंय आमी चॅक आमी करूंक शकता. हे सगळे गोष्टी आमी करतात आनी तुमकां सुरक्षीत दवरपाक. आयज महिला सशक्तीकरण महिलांक एकूच इच्छा आसता भुरग्यांक शिकयतात कश्ट करून तेजो रोजगाराचो विशय येता. आयज आमी 300 कोटीचे आमी नवे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आयज आमी नवे कॅन्सराचे हॉस्पिटल उबे करतात. महिलां मदीं आयज कॅन्सर ब्रेस्ट कॅन्सराचो प्रेस वाडला. हे खंय तरी आमी गोंयाचे भितरूच आमी वेगळे वेगळे आमी ट्रिटमेंटची वेगळी सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचो हे प्रयत्न आमी हातीन घेतले. पूण जी सुडा आनी अर्बन डेव्हलपमेंट माध्यमांतल्यान आमी जे कितें ओपन स्पेस डेव्हलपमेंट आहा तेच न्हू 2-3 म्हयन्या नंतर परत कार्यक्रम जातलो. ब्युटिफिकेशन फेज 2 म्हणजे न्हंय ते तुमी पळयता न्हय थंय पाणी कशें साठोवन दवरपाचें वॉकवे कशें आमी तयार करपाचें म्हणजे तुमी त्या गार्डनान गेल्यार 1 किलोमिटर 1.5 किलोमिटरचो वॉकवे डेव्हलपमेंट करपाक एक वेगळ्या तरेन आमी पावलां आमी घेतल्या. आयज वॉर्ड नंबर 3 गेल्यार तुमी पळयता की वयल्यान देंवती कशी अशी एक एरिया आहा
ती एरिया कशी डेव्हलप करपाची, भुरग्यांक एक एक्टिविटी पॉयंट कशे वाळपय तयार करपाचे, ह्यो सगळ्या गोष्टी फुडले 2025च्या पहिल्या क्वार्टरान आमी पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणजे आमचे वाळपयची परिस्थिती आनी वाळपयचे कायापलट, वाळपयचे एक ब्युटिफिकेशनच न्हू, सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे जाय, वाळपय एक केंद्र बिंदू आनी म्हणजे इवन बिचोली सारख्या तालुक्यात जे फेसिलिटी ना, बाकी मतदारसंघात जे फेसिलिटी ना, ते आमच्या मतदारसंघात तयार करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. चळवळीलो घेता आयज उसगांव बी आमी नवो बरो व्हडलो ग्रावंड आमी डेव्हलप करता उसगांवच्या भुरग्यांक, आणि थंयचे थंय ते खेळू शकता. नवे मार्केट कॉम्प्लेक्स येता, ब्युटिफिकेशन उजगांव काम चालू जाता. ह्यो सगळ्या गोष्टी कित्याक आमी करता, हे करता कारण तुमची राहणीमान सुदरूंक जाय, जाल्यार वेगळे तरेन काम करपाची पद्दत आमी दवरूंक जाय. आनी रोजगाराचो विशय जो आहा, रोजगाराचो विशय निश्चित आमी थोडे एक लक्षात तुमी घेवंक जाय. नवे नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना येता, त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या माध्यमांतल्यान रोजगाराची संदी बी तयार जाता. आनी आमच्या लोकांक खबर आसा, सत्तरीच्या लोकांक खबर आसा कितें घडटा आनी कशें कितें घडटा तें. आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता, ह्यो सगळ्या गोष्टी जे घडटा, हांव करता म्हणना, हांव कल्पना म्हाजी आसूं येत, विचार म्हाजे आसूं येत, आमचे म्युनिसिपल कावन्सिलर सगळे बसतात, तेंचे बी सर्वे जाल्ले आसा प्रत्येक वॉर्डान कितें आमी करूंक जाय, तेंचे जे विचार आसा ते घेवन आयज मासोळट्या बी काम चालू आहा. पूण एक लक्षात तुमी घेवंक जाय की प्रधानमंत्री देशाचे जे आहा ते जे वेगवेगळ्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान पयशे धाडून दितात, ते पयशे आमकां मागीर निवडी घालपाचे आमी आमच्या मतदारसंघात आनी गोंयान वेगवेगळ्या भागांत आमी ते पयशे योग्य तरेन मोडून आमी आमचे वेगळे तरेचो आमी विकास आमी करून दिवंक शकता. आयज तुमी म्हणटले की कार्यक्रम परत परत जाता कित्या खातीर, केन्ना केन्ना आमकां दिसता की देशाचे प्रधानमंत्री कितें सांगूंक सोदतात, आमकां ते आयकचें पडटा, कित्याक आयकूंक जाय, कित्याक तेंचे मनान जे कितें विचारधारा, त्या विचारधाराच्या माध्यमांतल्यान आमी आमच्या मतदारसंघात आमकां पयसो गावता. आमी तो पयसो तुमच्या खातीर वापरता. आयज इवन अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी नवी स्कीम परत दिता, आमी पेडणेच्या वॉर्डान अशे रिहॅबिलिटेशनाचे प्रोग्राम, जे ल्हान ल्हान घरां, जुनी घरां जी आहा, गरिबाची घरां जी आहा, जे इतक्या वर्सां मोडून पडले, आमी एकदां आमी एक स्कीम आशिल्ली पयली, त्या स्किमीचे अंडर आमी घेवपाक आमी केल्ले, ते परत एकदां नवे तरेन आमच्या लोकां खातीर ते परत एकदां रिइंट्रोड्यूस करपाचो आनी ताचो प्रयत्न चालू. म्हणजे खंय तरी आमकां वाट गावतली की हे गरिबांची जी घरां आसा, एक 2 रूम बी ना, पण बऱ्या भशेन लोकांनी रावपाची गरज आहा, ह्यो गोष्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. चड वेळ न घेता आयजचो दीस आनी काल बी कार्यक्रम आशिल्लो, आयज बी कार्यक्रम आहा, फाल्यां बी कार्यक्रम आहा, परवा बी कार्यक्रम आहा. परवा कसलो कार्यक्रम आहा? आयज आमच्या पक्षान आमी ठरयल्लें आसा की तुमी जे संकल्प तुमच्या मनान कितें आहा, तुमी मॅनिफेस्टोन कितें विचार करता, मॅनिफेस्टोन कितें येवंक जाय, हे तुमी बरोवंक जाय. म्हणजे आमच्या मतदारसंघात आमच्या लोकांक कितें दिसता हे तुमी बरोवन दिवंक जाय, ते आमी दिल्लीत धाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे सगळे गोष्टी आमी आयज डेमोक्रेटिकली देशाच्या प्रधानमंत्र्याच्या विचारधाराच्या माध्यमांतल्यान ते करपाक आमी फुडें सरल्या. 10 तारखेक परत एकदा मुख्यमंत्री येतलो कार्यक्रम करपाक. 10 तारखेक परत एकदा कार्यक्रमाक 20 कोटीचे प्रकल्प आमी मार्गार लायतात. मावशीचे पंचायत हॉल, त्याच बरोबर पाण्याची सोय सुदारपाक, पाण्याची सोय वाळपय सुदारपाक ऑलरेडी घेतलेले आसा. पीडब्ल्यूडी ऑलरेडी पयशे दिले डीएमए कडल्यान, आनी ते म्हणजे आमचे वाळपय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ऑगमेंटेशन करपाक आनी तेजी कॅपॅसिटी वाडोवपाक, म्हणजे वाळपय त्रास जावंक ना. हे सगळे गोष्टी आमी करता. धिरोड्डा आमी पंचायत आमी दवरल्या, थंय 1,500 लोक जातलो. म्हणजे थंयचे थंय आमी सगळे त्या परिसरांत आमी वेगळे तरेन हे काम जे करता, हे लोकांचे सगळे जे प्रॉब्लम जे आसता, पाणी हे 24/7 जावंक जाय लोकांक, पूण हेज्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर जर जाग्यार येवंक ना तर आमी ते करूंक शकचे ना. हे सगळे गोष्टी आमी करून घेवन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव चड वेळ न घेता, तुमी हांगा आयले, परत एकदां हांव सांगता की आमच्या मतदारसंघात जे कितें घडटा, गोंयांत खंयच्याच मतदारसंघात तुमी पळयचे ना की ह्या तरेची फेसिलिटी आमी उपलब्ध करून आमच्या लोकांक दिता. हे दिता फक्त तुमी आहा. तुमकां आमी आश्वासनां दिल्या की गेल्या इतक्या वर्सां तुमी आमच्या वांगडा रावल्या की आमी ह्या तरेचे कल्पना जी आहा हे रियलिटी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणजे गरीबाचो गरीब भुरगो ताका हे दिसूंक जाय की आपूण वाळपय रावलो तरी पणजी शहरांची फेसिलिटी ना, त्या तरेची फेसिलिटी आमकां हांगा गावतले. होंडा बी आयज ग्रावंड तयार जाता, ब्युटिफिकेशनचो प्रकल्प बी टेंडर जातलो. आफ्टर टेंडर जाला दिसता म्हाका ब्युटिफिकेशनचो प्रकल्प उसगांव, मार्केट कॉम्प्लेक्स आनी इतर कांय गोष्टी आमी करपाचो आमचो प्रयत्न हो चालूच आसा. ह्याच तरेन आमकां विकास आमी करूंक जाय आनी तुमचो साथ आसल्यार जायत्यो गोष्टी करतले. तुमकां सगळ्या समाजाच्या लोकांक खबर आहा, जेन्ना हांव हांगा उलयतां आनी हांव सांगता की प्रत्येकाचेर आमचें लक्ष आहा, तुमकां खबर आहा की लक्ष कसो आसता. लक्ष फक्त नांवा खातीर भाशणाच्या माध्यमांतल्यान न्हू, पूण तुमच्या घरा कडेन जर कितें अडचण आसली, कोण पावता, अडचण आसल्यार कशें आमी लक्ष दिता हे तुमी लक्षांत घेवंक जाय.
भायलो मनीस सत्तरीचो विकास करूंक शकना, सत्तरीचो मनीस सत्तरीचो विकास करूंक शकता आनी हे आमी लक्षात घेवन आमी आमचो विकास आमी करून दिवपाची गरज आसा. देशाचे प्रधानमंत्री जे कितें आसता की ते सगळे आमच्या खातीर करतात, पूण वेळ येता तेन्ना आमी सहकार्य करपाची गरज आसा, आमी तेंचे बरोबर रावपाची गरज आसा. आनी हांव परत एकदां सांगता, आमच्या कुटुंबाचें वायट नाही. इतल्या वर्सां सुद्दां वाडो डेव्हलप जावन आयज ब्युटिफिकेशनच्या माध्यमांतल्यान थंय बी आमी पळयतले. कब्रस्तान कडेन रस्तो इतल्या वर्सां पेंडींग आशिल्लो थंय आतां मार्गार आमी लायिल्ले आसा. थंयचे आमचे पेवर्स बी लावन तो रोड आमी करपाक आमी घेतला. एक लक्षात घ्या की बेळगांव जुंचा तो रोड ते वापरये मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर दिव्या राणे कश्ट करून ते रस्तो बी केलो म्हणजे थंयच्यान आतां लोक वचपाक लागले. लक्षात इतलेंच घ्या की विकास म्हणटा हे वेगळ्या तरेन आमी करता, हे विकास तुमच्या खातीर करता आनी ह्याच तरेन आमकां एकत्र रावन आमी फुडें वचूंक जाय. महिला जी आहा, भुरगे जे आहा, तरणाटे जे आहा, तुमकां एकच आश्वासन दिता की मे म्हयन्या उपरांत जे वेगळे तरेन आमी काम करपाक लागतले हे तुमचेच फायद्याचे कामां आसतली. तुमचे बरोबर रावन विकास, भुरग्यांचो बी विकास, रोजगाराचो बी विकास वेगळे तरेन करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव परत एकदां तुमकां सगळ्यांक विनंती करता, सगळ्या समाजाच्या लोकांक कितें आमी मतभेद केन्ना करूं ना. सत्तरीच्या भागात सगळे मुस्लीम भाव, क्रिश्चन आमचे लोक, आमचे हिंदू भाव हे सगळे महिला आमचे बरोबर रावल्या इतल्या वर्सां. ह्याच तरेन तुमचे आमच्या वांगडा रावंक जाय आनी हांव सदांच तुमच्या वांगडा रावल्या. तुमची प्रत्येक समाजाच्या भुरग्यांक वयर काडपाचो आमी प्रयत्न आमी करता. केन्नाच ना आयज आनी डॉक्टर आतां जॉबाक लागता ती साना म्हणून ना. एक लक्षात तुमी घेवंक जाय की खंयच्याच समाजात मतभेद न करता सत्तरीची जनता, सत्तरीची जनताची विचारधारा ही वेगळी विचारधारा हे आमी बांदून दवरूंक जाय. ह्याच तरेन आमकां विकास करून आमकां फुडें वचूंक जाय आनी लोकांचें लक्ष मातशें वेगळें आसतलें. तुमचो साथ आमकां जाय. आयज तुमी व्हडल्या प्रमाणात आमी तुमकां विनंती केली हांगा येवपाक इतल्याच खातीर की हे जेन्ना व्हडल्या प्रमाणात कार्यक्रम जाता, व्हडल्या प्रमाणात प्रकल्प आमच्या मतदारसंघात येता. तुमी पळयता की 2-3 म्हयन्यान परत आमी कार्यक्रम करतात, परत नवें कितें तुमकां दाखयतात. हे तुमचो विकास जावंक जाय म्हणून आमी तुमकां दाखयतात. इतलेंच सांगून परत एकदां आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आहा हेंच्या खातीर देशाचो विकास जाता. गेल्या 10 वर्सांत काय पलट करून आमचो बी विकास आमी करून घेतला. हे फक्त तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां शक्य जाल्लें आसा. जाय ती सरकारां पयलीं आशिल्ली पूण त्या सरकारा माध्यमांतल्यान आमकां जो न्याय जाय आशिल्लो ते न्याय आमकां गावूंक ना. तो न्याय आमकां खंय तरी वचून आयज गावता. इतलेंच सांगून म्हजे 2 शब्द पूर्ण करतात. देव बरें करूं.